गेले शू शू शू. सो गायज पळया म्हाजे न्यू शूज इतले कम्फर्टेबल ना ते बरे आशिल्ले. सो ते पळोवया मार्केटान व्हरून शिवोन हाडटलें हांव. सो वयतना कितें जालें सांगता, मोठ्ठो आवाज येयलो सामको आनी हांव भिलें कोण काय म्हणून बेगीन पळयलें शेतान. पळयत जाल्यार रेडो आशिल्लो जो काल तुमकां दाखयल्लो तो कालच्या ब्लॉगान बाउन्सर मोठेलो तो मोठ्ठो आवाज करतालो थंय काळखान दिश्टी पडनाशिल्लो. आनी आयज आमी चड टायम वॉकिंगेक वचना, एक 1.5 किलोमिटर सुमार गेली आनी येयली. येतना मागीर एक्झॅक्ट 5:51 लायट वयता. सो वाटेर सगळो काळोख आशिल्लो, कांय शूट करपाक पावना. आतां घरा पावलें आनी दाखयता तुमकां हांवें कितें फुगोवंक घातलां आनी आतां कितें खातलें तें हांव. सो ही पळया राती हांवें चिया सीड्स तुपमिऱ्या जेंकां म्हणटा ती फुगोवंक घातलेली. चिया सीड्स आर नोन एज सुपर फूड्स बिकॉज दे आर पॅक्ड वीथ कॅल्शियम, प्रोटीन, फायबर एंड वेट मॅनेजमेंट, वेट लॉस करपाक खूब फायदेमंद आसा चिया सीड्स. सो हें हांव घेता, खंय कमी आसा तें हांव घेता, हें चड आसा तेका दवरला. One hour later. ब्रश कर. केस केस कापपा जाय मरे ते व्हडले जाल्या मरे केस. ही कर दाखय दाके किती निवळ असते. सो आयज ब्रेकफास्ट हांवें केल्लो आलू पराठा. ती रेसिपी सुद्दां पळया. अयांशान सामको दामून खालाय. 2 आलू पराठा खाले आयज अयांशान आनी खूब दिसांनी केल्लो. आफ्टर मे बी 2-3 मंथ्स सांगो कितले 2-3 म्हयने 3-4 म्हयने आसतले करूच नाशिल्लो. सो आयज अयांशान खालें, हांवें 2 खाले.
खावपा ना सोक मेळ्ळे म्हणून बराटा खा बुडोवन पळयतलें हांव आतां कितें करता तूं पराटा खा सगळो सोंपो जाय आं बरें जाला सारकेंच सांगो कळना एक पराटा सोंपलो आतां दुसरो येयलो हांगा पळय आनी तुगे आजून एक सोंपना अर्दो सोंपोन तुगेलो चपाई खा चपाई बोचडी कशी बोचडी बुड्डी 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 कशी खाता बुड्डी तू बुड्डी कशी खाता किती हाडू आनी पलाटा पलाटा आनीक जायी खातलो मरे व्हेरी गुड आ एक फिनिश केलो ह्यांच्यान पलाटा तालिया कितले पराठा खाले कितले दोन दोन पराठा खाले आतां कितें करपा सुस्तेतलो आतां सामको न्हीद आतां सुशेगाद पराठा खालो मरे आनी सॉस हे खावपाची हे चोकून खावपाची ओडून हय लेमड्या हांगा यो यो सो वो वेलवेट ब्लाउज हांवें मिशोचेर ऑर्डर केल्लो एंड आय गॉट दीस फॉर ओन्ली 130 रुपीज आनी बरो पीस येयला एंड हांवें ट्राय सुद्दां करून पयलो सारको एक्झॅक्ट फिटींग आसा हांवें एक्सेल सायज ऑर्डर केल्ली एंड सो ब्लाउज जो आसा इतलो बेस्ट येयला न्हू म्हाका सामको लायक जालो आनी ओन्ली 130 रुपीज 130 रुपीजान तुमकां कितें मेळपा शकता इतलो बेस्ट ब्लाउज आसा आनी भितरची तेजी स्टीच बीन आसा ती बरी आसा घट आनी घालून पळयलां हांवें मागीर जेन्ना हांव साडी केन्ना न्हेसतलें तेन्ना तुमकां दाखयता आनी याद करता खंयचो ब्लाउज तो वेलवेट ब्लाउज आसा हो आनी पळोवपाक शकता तुमी हांव न्हिदो काडटालें आतां सामकें अयेंच्या टीव्ही लावन दिली आनी हांव झेमतालें वदळच्यान आनी आतां पावणे एक जालें दनपारचें आनी आतां म्हणलें बेश्टें उठून बसलें वयर थंय हें घातलें टेरसार गंव घातलेले आनी पारवे दिसता येवन खावपा लागले म्हणून गेल्लें हांव वयर पळोवपाक आयज आळशीपणां जालीं सामकी आळशी कशें जालां हांव आनी ह्या दिसान सद्दां 5 उठ्ठा न्हू वॉकिंगेक वचपाक सो न्हीद येवपा लागता मागीर दनपार म्हटलें बोल हांगा हे पळय गेले छू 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 काय करू ना सो गायज जेवन बसलेले मात मातशें दुस्त म्हाका हांगा पारवे येयले म्हणून सांगले कोणे तरी वयर सो धांवोन येयले टेरसार पळयत जाल्यार गेले 5-6 आशिल्ले आनी आमी सकाळी गंव सुकोवंक घातल्या आनी वद ओपन आशिल्ले आतां साडी धापले वयल्यान पूण ते साडी सुद्दां फोडटात आनी साडी फोडून सुद्दां खाता ते गंव सो येवन बसला आतां वयर हांव पळोवया मातशें वचतलें म्हाका पाशेंस ना हांगा बसपाक वत सामकें कडकडीत हो पळया राखणो येयला हांगा राखण्या दवरलो हय बसता तूं हांगा वयता न्ही तो हांगा बसोन राव गंव पळोवपाक रावता हांगा बसोन बस मरे
तू दोडेरो वचना गा थंय हॅलो टाटा बाय बाय सी यू अयांच्या वराक विमाना बसून अयांशी रावलो सो गायज पळया हांगा विमान दिसता आमकां आनी मोसम पळया काय बरो सुहाना मोसम हे पळया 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 हे पळया विमान वयता